देवबरी सांज हांव मागता हांव स्नेहालय तावन जोसेफ क्रास्टा ही एक लाईव्ह करते आसा बारीक गरजेंत दयेकरनी एक अवॉइड करनाका जातातल्यान शेअर करा कित्याक म्हळ्यार सबार जाणां आजकाल सोशल मिडियांत संपडून विविध रितीच्या कश्टांनी आसात दुसऱ्या रितींनी सुसायड जातात सबार जाण जीवघात करून काण घेतात कित्याक म्हळ्यार थोडी गोत्तूनातली कारणां ताका एक कारण जावन आसा आजच जाल्ले एक इन्सिडेंट आमच्या मंगळूरांतलो एक बरो युवक तो काजारी तो एक सोशल मिडियाच्या एका ट्रॅपांत सांपडला बरो MC तो आणि सांगत आस कार्यनिर्वाहक बरो कार्यनिर्वाहक आणि गांवांत सगळ्यांक वळखीचो अशें जालें की एक व्हिडिओ मेसेज येता आमी व्हॉट्सअपार केदाळे आसता आसतना एक मेसेज येता एका चेडवाची जावन असो पुरो तुका हांव लायक करता तुजे कडेन मोग करता अशें पुरो मेसेज येता आनी तूं वचू तुजी वस्त्रां काड हांवूय तुका नागडे रावता अशें पुरो मेसेज येतात अशें मेसेज आयल्या वेळार जर तर आमी तांणी सांगले बरी तांच्या नागड्या व्हिडिओक जर तर आमी तशेंच आमी वस्त्र काडून जर तर केल्यार तांणी ते ट्रॅप करतात आनी तो व्हिडिओ काडून घेवन ब्लॅकमेल करतात अशेंच जालें ह्या भावाक आज तो मानसीक अस्वस्थ जावन समाजाक तोंड दाखोवंक जायनासतना तो कश्टान आसा आमकां हर एकल्यांक हो एक अनुभव जाता खंडीत सोशल मिडियांत आयल्यार हर एकल्यांक असले व्हिडिओ जर तर तुमकां कोणी तरी मेसेज करता जाल्यार अननोन नंबर तावन तुमकां मेसेज करता जाल्यार दयेकरून आन्सर करिनाकात सडन तुमकां व्हिडिओ कॉल येता आनी तुमची वीद वोळ जाता तुमकां ब्लॅकमेल करतात आज जाल्ले इन्सिडेंट हांव तुमचे कडेन शेअर करता आसा आमच्याच मंगळूरान सांगलें हांवें तुमकां फामाद एक बरो कार्यनिर्वाहक आज असल्यान सांपडला जाल्यार आमी सगळ्यांनी सबार जाणांक असलो अनुभव जावन असो पुरो आज ते ताचे उपरांत तांकां कांय करूंक जायना बायल भुरगीं आसात समाजाक तोंड दाखय जाय दुसरो तांच्या फेसबूक फ्रेंड्सांक ते शेअर करतात आनी पयशांक डिमांड करतात आनी अशे पयशे दिवन त्या व्यक्तीक काले करचे म्हणून कळना उपरांत ताणें जीवघात करून काण घेवन आसा देखून हो व्हिडिओ दयेकरून शेअर करा फाटल्या दिसांनी म्हाका मस्त असले अनुभव जाल्ले सबार जाणांचे आयकूंक मेळ्ळे पर्सनली सबार जाणांक हांवें हाचे विशयांत माहिती दिल्ली आसा आज कित्याक म्हळ्यार आमच्याच समाजांतलो एक भाव अशे कश्ट जाता जाल्यार सबार जाण असल्या एका प्रॉब्लेमांत ते आसात म्हणून जालें फाटल्या 2 वर्सां पयले एक याजाक असल्याच मेसेजी वरवीं संपडून एका 6 लाख उगडायले आसा आमच्याच दीस एक याजाक अशें मेसेज येयली की ताका तुज्या बर्थडेक हांव एक गिफ्ट धाडटा फेसबुकार तांकां वळख जाता एक गिफ्ट धाडटा ते गिफ्ट सांगतना तांकां एक आशा जाता मस्त मोलादी गिफ्ट दे कितलेय लाखांचे गिफ्ट दे तुका धाडटा अशें तो एजाक तो फेसबुका मार्फत व्हॉट्सअपा मार्फत कॉन्टॅक्ट जाता आनी ते पार्सल तें तावन ते धाडले बरी तांकां पुरा मेसेज करतात आनी हो याजाक तांकां इल्ले पयशे कोणा कडेन ताचेर पयशे आसनात लाखांनी पयशे ते कस्टम्साच्यान धरला म्हणून तो दिता पूण तो उपरांत ताका कळटा की हांव ट्रॅपान सांपडला म्हणून सबार जाणांक कळीत आसा अशेंत एक सिस्टर एक दीस म्हजे आयली फेसबुकार वळख जाल्ली कोणी की एक व्यक्ती उपरांत ताका व्हॉट्सअप नंबर काण गेले ताकाय अशेंत पार्सल येता म्हणून सांगून कस्टम्साच्यान धरला म्हणून सांगून डेल्लींत जावन ताका फोन येता सिस्टरीक आनी ती सिस्टर नर्वस जाता उड्यान 1 लाखांच्या वयर ताणें बांदूंक सांगतात पूण ताचे कडेन सिस्टर कडेन पयशे आसनात तांची जिणी दुर्बळी जिणी तांचे कडेन पयशे आसनात ती मस्त डेस्परेट जाता आनी ती म्हाका वळखीची जाल्ले देखून तिणें म्हजे कडेन हें शेअर केलें हांवें कुठलें सांगलें खंयचेच पार्सल जर तर एक गिफ्ट पार्सल आयल्यार खंडीत आमी पयशे भरूंक नात आनी तसल्या व्यक्तींक तुमी एनकरेज करनाचो ब्लॉक करा म्हळें त्या दिसा हांवें तेणी नंबर ब्लॉक केले आनी ती हॅप्पी जावन आसा अशेंत म्हाका एका सिस्टरीचे मेसेज आयली रेवरंड कितें सिस्टराचें नांव आसलें तिणें बरें फस्ट तांणी बायबलाचें कोटेशन धाडतात बरें देवाचें उतर आनी बरे रितीन आमकां पॉलिश करून मेसेज घालतात जर तर तांणी उपरांत आमकां सेम अशेंत तुमकां गिफ्ट धाडटा म्हणून सांगतात हांवें एक फावटी परीक्षा करचे खातीर
तिका हांवें मेसेज केल्ले वस्तू बरें मागूच आहले देखून तिणें म्हाका पार्सल धाडलें सेम म्हाका फोटोज आयलो भायल्या गांवांत हांव पार्सल हें जाला बैसरला आनी म्हज्या स्टाफांक पुरो हांवें सांगलें आनी ते मेसेज ते पार्सल डेल्ली पावतना म्हाका डेल्लीत हांव एक कॉल आयलो देखून हांवें सांगलें पार्सल कोणें धाडला ताचे कडेन गिफ्टाचे फायन कितें कस्टम्स बरोवंक आसा ते तुमी बरा म्हळें म्हाका ताची गरज ना कोणें गिफ्ट धाडला ताणें बरोवन दिवं उपरांत म्हाका मुस्तुबड ताणें कॉल केलें आनी हांवें ताका समोर रेस्पॉन्ड दिवना ते मागीर तशेंच कॅन्सल जालें अशें साबार जाणांक असलो एक अनुभव जावंक चान्स आसा कित्याक म्हळ्यार चेडवां कडेन आमचे क्रिस्तांवांचे प्रत्येक जावन स्त्रियो जाल्यार चेडवां जाल्यार याजाकांच्या टायपार कोण याजाक म्हूण सांगून हांव फेक याजाक साबार जाणां मेसेज करतात आमी सादारण आमी इमोशनल केदाळ याजाक म्हळ्यार कुडले आमी बेंड जाता आनी सत म्हूण पतयता तशेंच आमचेच असल्या व्यक्तींक सिस्टराचे रूप काणी घेवन सिस्टर म्हूण सांगून रेवरेंड खाली सिस्टराचें नांव घालून आमकां वॉट्सॅपार मेसेज येवंक पुरो खंडीत जावन ती सिस्टरीनी ती पाद्र्या बाईनी कोणी न्ही एकदम व्हडले फ्रॉड कंपनी ते देखून दयेकर न्हू ताका वळख जायनाकात असल्यांक दयेकर तुमी एवॉयड करा कित्याक म्हळ्यार आज जाल्ले इन्सिडेंट सांगलें हांवें तुमकां एक व्हिडिओ कॉल येता सडन फर्स्ट मेसेज येता वॉट्सॅपार तुका हांव लायक करता तुजो मुखार तुजे थंय चाटी करूंक आशा आसा अशें तो चाटी मुखार चलता उपरांत तूं व्हिडिओ कॉल कर म्हणटा तूं वस्तूर काड म्हणटा आनी तेय ते नागडे जाता चेडूय अशें नागडे जाल्ले वेळार तांणी व्हिडिओ कॉल रेकॉर्ड करून दवरतात आनी अशें रेकॉर्ड करून दवरले कुडले उपरांत ब्लॅकमेल स्टार्ट जाता देखून मोगाच्या म्हणजे सर विक्षकांक म्हणजे कल्ती मानवी कितें म्हळ्यार साबार जाणां ह्या ट्रॅपान शिरकल्यात देखून हांव व्हिडिओ करून कारण साबार जण ह्या ट्रॅपांत आसात सांगूंक तांकां लज दिसता सांगूंक जायना कोणाक जर तसले प्रॉब्लेम आसल्यार खंडीत आमकां कॉन्टॅक्ट करा थंय तावन आमकां भायर हाडूंक जाता पर्सनल कावन्सिलिंगांत आनी पर्सनल जावन आमी हेल्प करूंक तयार आसा असल्या ट्रॅपांत कोण सांपडला जाल्यार दयेकर न्हू म्हाका कॉन्टॅक्ट करा स्नेहालया जोसेफ क्रास्टा हे नंबर तुमकां सट्टांक सडावतो म्हज्या फेसबुकार आसा खंय गेल्यार मेळटा इंस्टाग्रामान मेळटा पर्सनल जावन मेळा खंडीत जावन असले केस तुमी सांपडले जाल्यार तुमकां कोणी ब्लॅकमेल करता जाल्यार खंडीत जावन आमकां कॉन्टॅक्ट करा हाका एक बरें टीम वर्क आमचें आसा खंडीत जावन तुमकां आमी बऱ्या रितीन तांतले भायर येवन कुमक करतले हांव खंडीत जावन एक व्हिडिओ दयेकन शेअर करा हे अति गरजेचो व्हिडिओ घाला हांवें दयेकन शेअर करा आनी हे मेसेज हर एकल्यांक मेळचे बरी दयेकन कुमक करा आज आमच्या समाजांतलो एक बरो व्यक्ती कसल्या एका ट्रॅपान सांपडोवन जीवघात करूंकय जायना मानसीक ओत्ताडाक लागून मानसीक जाला आज आमच्या समाजांत तो एक बरो फामाद व्यक्ती आनी बरो एक कार्यनिर्वाहक अशें जाला जाल्यार आनी असल्या ट्रॅपान साबार जाणां पडोवंक चान्स आसात देखून दयेकर न्हू असल्या ट्रॅपान थंय पडन अशें साबार जाणां जागवणी दिया आनी हो व्हिडिओ दयेकन फेसबुक लिंक दयेकन शेअर करा देव बरें करूं थँक्यू मे गॉड ब्लेस यू ऑल